सांतांतोन भोगता पात्रो मोगाळा गरजे बोलता थंय तुझी वर्ती दया देवा लागी आमच्या गरजांक विनवणी करताय बापा खुशे खास आमकां धार लाभयताय सांतांतोन भोगता पात्रो मोगाळा गरजे बोलता थंय तुझी वर्ती दया देवा लागी आमच्या गरजांक विनवणी करताय बापा खुशे खास आमकां धार लाभयताय भक्ता सांतांतोनी पाव आमच्या गरजांनी आयकतयेन ही मागणी कर बापा विनवणी Richard Pasanna, Praveen Gonzalez, Rajesh Ribeiro, Walter Pasanna, Najda D'Souza, Beatriz Ribeiro, Pius Dias, Stephen Luis, Mabel Rodriguez, Mary Pasanna, Teresa D'Souza, Vivian Montero, Solomon Nazareth, Irene Ribeiro, Urban Lobo, Roshan Pasanna, Xavier Francis, Gilbert Mendonça, Peter Luis, Regina Pasanna, Claudia Ruby Rebello, Wilson, Geeta Rebello, Prashant, Lydia Rodriguez, Assisi Pasanna, Vijay Pasanna, Lawrence Pasanna, Manohar Pasanna, Joaquim D'Souza, Wilfred Pasanna, Gresham Pasanna. Murdamani. Praveen Luis, Basil Satish Ribeiro, Irene Ribeiro. Khadi Vichin. Priscilla Menezes, Frank and Fiona Menezes, Danny Andrade, Sandesh Adwa, Felix Rebello, Stephen Mendonça, Johnson Reshma Menezes, John Assisi Menezes, Gilbert Mendonça, Natidar D'Souza, Claudia Ruby Rebello, Shiny Pradeep Gonzalez, Praveen, Reena and Leon Gonzalez, Peter Luis Anikutam, Gilbert Mendonça, Natidar D'Souza, Claudia Ruby Rebello, Shiny Pradeep Gonzalez, Praveen Reena, Leon Gonzalez, Peter Luis, Rowan, Isvita and family, Mabel Rodriguez, Juliana Luis, Stephen Luis, Arun, Rodin Mendonça, Sagar Luis, Sunil Luis, Victor Mary Luis, Irene Ribeiro, Savita Menezes, Lina De Silva, Solomon Nazareth, Shiny Pradeep Gonzalez, Anil Luis, Alban Ribeiro, Mabel Rodriguez, Lenora Prasanna, Leona D'Souza, Manohar Pasanna, Wilson Paez, Avin Barreto, Francis Rego, Michael Vinci Kras, Wilton Ani, Jolene Pasanna, Vincent Ani Roshni Pasanna, Ronish Dalmeda, Edward Braganza, Anush S. Bagwadi, Vinay Ani Winston Luis, Rupin Mendonça, Eric Gonzalez, Ashwin Ani Alvin Gonzalez, George Violet Butello, Lawrence Lobo Ani Kuta. Daryl Lavina, Paul Pasanna, Vincent Nita Mendonça, Vinita Mendonça, Clifford Gonzalez. Wilson Pasanna Anikuta. उभी राहूया, नोवेन करूया आणि मिसाक आमी ऐती सोबया. गायन मंडळी येतर सायकी तुका जापा गीत गावचे. Yang
दोळे आमी दंपिया सांत अंतोनीच्या मजते काल हांगा सर आसा तुजी मजत परत आमी मागया ताच्या मजते काल आमच्या कुटुंबाचेर जाल्ल्या सर बरेपणा खातीर अर्घ आनी होगळाप आमी दिवया. सांगाता मागया निष्कळपणाच्या दव्या फला दुर्बळकायेची उंचतकी हलदेपणाच्या निजास्त्रिया भगवंतपणाच्या परजळीक निकेत्रा यानंद बरे सांत अंतोनी देवपुता तुझ्या कान घेऊन सो स्वादिक उपकार तुका फावो जालो तुजे कडेन परतून मागता तुझ्या भगवे दारा काल म्हाका काणगे देवान तुका दिल्या सबादण्या पैकी असर्यांचे दणे विशेष सामन आसा म्हजेर पिरमोद दवर आनी हांव म्हज्या वडकडचे म्हाका पाव. प्रत्येक रितीन ह्या आमच्या देवल कुंदवाड्याच्या एका मानेस्त पसत मागया मानेस्त गिलबर्ट प्रसन्ना ताची भलायकी बरी ना. ह्या फेस्ता संदर्भात प्रत्येक रिताची मजत मागप तांदुळीची मजत मागप ह्या आमच्या बाबा पसत ह्या कुटुंबा पसत मागया. बरी भलायकी देव ताका फावो करूं आमच्या हर एकल्यांच्या गरजा बसत मागया. आज हांगासर जमलेल्या हर एकल्या बसत मागया. सकट अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर म्हज्या पातकांचे करी दूख आनी देवा स्वामी म्हज्या पेल्या समोर तो मोग म्हाका सोड दी आनी अशें ह्या जिणेंत विश्वासान समयाची साखळी हांवें कर तुजे सांगाता ससनाच्या ससनाक ताका वगडसून ताका बगूंक आनी आनंद दिवंक सगळ्या म्हाका पावय. आमेन. हे वर्त्या सांता सांत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मरण सूख अनवरां देवूं सार आनी सरकारांची वस्याची पिडा पयस करता म्हूण उगडास कर. तुजे मरे पापडेस्ता भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदी मनाच्यो सांखळे तुटून पडटात तोंडे मुटून चलतात कुर्डे पळयतात केप्पे आयकतात मने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागले सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपायग्रसान पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातळी तुजे दवर तुजी कुमोक मागता इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन जी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. सुम्याचे नावी आमचो आधार सोम्या दयेन आयक मोचे मागणे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कस्तूंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळटाय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांची तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर्व बांदपासांतले तांकां सोडय. मोदीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर. तुझे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तुका तुज्या भक्ता पद्वाच्या भगवंताच्या मदेक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. हांगासर जमलेल्या सर्वांक ज्या दैवी साहवासून तो समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणटा दुस्कारांची जावं दी. अशें शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू तुज्या शिकवण देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासाची करी भक्तिवंता जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें बाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसा. थोडो वेळ मौनपणी सांबाळून मिसाच्या बलिदानाक आमी आमकांच आयती करया. प्रस्तावना खातीर हांगा मुखार येवचें. प्रस्तावना. सांत अंतोनीच्या
कोपेलाची परब संभ्रमूंक हा एवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती आमी सांगाता मेळ्ळ्या. दुर्बळकायेची उंच देख दिल्लो सांत आंतोन सांत फ्रांसीस असिजीच्या देखीन क्रिस्ताचे दुर्बळपण आमी स्विकार करूंक आपोवणे दिता. स्वर्तेची दुर्बळकाय ग्रेस्तकायेक तिरस्कार करची न्हय, बदलाक तिका लवतनाचे जिवनचे पंतावन आमचे मुखार दवरता. देवान ताच्या उदारपणान दिल्ले बरेपण आमच्या गरजेवंत भाव भयणी संगी वांटून घेवन दुर्बळांक बरी खबर प्रगट करचे मिसांव मुखारून व्हरूंक आयचो संभ्रम आमकां आपयता. सांत आंतोनीचे देखीन आनी पवित्र पुस्तकाचे शिकवणेन प्रेरीत जावन सुवार्थेची दुर्बळकाय वेगोंक आपणाकच पूर्णपणी खाली केल्लो तोच जेजू ह्या एकवरिस्तांत आमकां घटाय दिवन दी म्हूण ह्या पवित्र बलिदाना वेळी मागया. Pansonko 406 406 U41. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगचेनो सांत आंतोन ह्या देवलकुंदा ह्या चापेलाचो वा कोपेलाचो पात्रो सगळ्या पवित्र सभेंत धा येळाच्या करणे खातीर नावाडिल्लो हे दळूस आमी प्रस्तावनांत आयकलें. त्याच प्रमाणे आमी ताचे तो प्रेरीत जावन आमच्या दियेसीन प्रत्येक रितीन ह्या वर्सा दुर्बळांचें वर्स म्हूण आमी आचरण केलां. तशेंच
आमी हर एकल्यानी दायळ्याक ना वाडून दायळ्याची व्यक्ती जावन जेजू बरी एकामेकाचो मोग करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसा वेळी मागया. आमी पातकी म्हणलें वळखून घेवया आनी पातकाची दूख धरून हे रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमकांच आमी आयती करया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवीदार देवा आनी तुमकां भयणीनो जगण्याव सरून सांगता, मनान चिंतून कोणाक उसळून वायट धरून आनी बरें विसरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगून तुका सांगता सगळ्या कळंगुटांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससणाच्या जिविताक व्हरून पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे एकांत आसलेल्याचो थेर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, पापसल्ल्या काळजांक बरी करूंक, कैद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसल्यांक मुक्ती परगट करूंक. सर्वेस्पराचे कृपेचे वरस आनी आमच्या देवान फारीकपण घेवच्यो दीस परगट करूंक, रुदान करतल्यांक बुजोवंक, सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोश दिवंक, तांकां गोबरा बदला मुकुट दिवंक, रुदानाचे मस्तके बदला संतोशाचे तेल दिवंक, निराशे बदला स्तुतेच्यो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतारें. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणतलो. संततेचे संतते तुझे विश्वासीपण परगडतलो. तुजो मोग ससनाक पळता तसो थीर केलोय म्हूण हांव जाणा. तुझ्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घाल दवरल्या. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणतलो. हांवें वेसून काडलेल्या सवे हांवें करार केला. दाविदा म्हज्या सेवकाक हांवें सपतला. तुझी संतत ससना स्थापीत करतलो. सदा सर्वदा बाळतात असले सिंहासन तुका देतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणतलो. दाविदा म्हज्या सेवकाक हांवें वेंचलो आनी म्हज्या पवित्र थेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका सांबाळून दवरतलो आनी म्हजो बावडो ताका घट करतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणतलो. म्हजी प्रियतनीनी ताचे सवे आसतले. म्हज्या नांवान तूं सैतेवन
जायत वेतलो तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हजी बचावेचे करता तुजी दया सर्वेश बरा सदांकाळ वगणतलो तुजी दया सर्वेश बरा सदांकाळ वगणतलो सांत पेद्रून बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भोवमोगाच्यानो शांत रावूंक प्रयत्न करा, तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातले. सप्तप्रास चड तुमचेच मदें एकामेका खळनांतलो मोग आसूं. मोगा वरवीं जायतीं पातकां भोगसातात. एकामेका उपगनासतना सत्कार दिया. देवाच्या विविध देणयाचे आडळतेदार तुमी जाल्ल्या बरी. हर एकलो आपणाक मेळ्ळा ते देणे एकामेकाचे सेवेक उपयोग करूं. जो कोण प्रसंग करता तो देवाचे उतर कशे परगट करूं. जो कोण सेवा करता तो देवाचे सक्तेन ती करूं. अशें सर्वांत जेजू क्रिस्त मरिफात देवाक मान जावं. ताका जाव महिमा आनी राजवटकी ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. पानसंको 100B5. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे तें आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश.
हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडून हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विल्सून काडूंक ना, हांवें तुमकां विल्सून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें क्रिस्त तें म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, एक घडीत अशें घडिल्लें जायत्या वर्सां आदीं हांवें वाचल्लें. एकलो मासली पकतलो आसलो आनी तो मासली पकतलो जायतीं वर्सां मासली पागून म्हणल्यार बरी तो जियेल्लो. आनी थंयसर ताका प्रायज नासतना तो चिंता, आतां म्हाका प्रायज जाली. जायतीं वर्सां कुटुंबाचें पोशण हांवें केलें, कुटुंबाचो वडील जावन कुटाम चलयलें. आतां म्हज्या पुताक हांव सांगतां म्हजी व्याप्त आनी कुटाम तें मुखार व्हरच्या खातीर. आनी तो अशें पुता लागीं वता आनी म्हणटा, पुता जायतीं वर्सां हांवें वावर केलो, आतां तुजी सर्ती आनी तूं दर्याक वचून मासली पागून आमच्या कुटुंबाक चलय. आमच्या कुटुंबाची तो संप्रदाय कितें आसा तो मुखारून व्हर म्हणटा. पूत कल्थीमान घालता आनी म्हणटा जायत. आनी अशें फालणो दीस येता आसतना तो पूत आयतो जाता मासली पागच्या त्या वावराक. बापूय जाळां ताका सारकें कर दिता, आवय बुती तयार करता आनी अशें आवय बापायचें बेसांव घेवन तो पूत मुखार वता. आनी अशें तो मासली पागूंक म्हूण समकता. एक दीस जालो, रात जाली, 2 दीस जाले, पूत पाटी येवंक ना. आवयक आनी बापायक खंत जाली. आनी अशें खंतीन म्हणल्यार बरी बापूय आपल्या पुताक सोदून वता. दर्याच्या वेळेर तो वता आसतना थंयसर तो पळयता ताणें सारकीं कर दिल्लीं तीं झाडां तीं पडल्यांत. इल्लें मुखार खावं जेवन म्हणल्यार बरी तो वता आनी थंयसर तो पळयता बुती तयार केल्ली तशीच आसा. आनीक मुखार वता, कडपाच्या देगेर पूत बसून लारांक पळयता. तवळ बापूय पुताच्या खांदार हात घालता आनी म्हणटा, पुता तूं कितें करताय? ताका पूत म्हणटा, बाबा हांव लारां रावोंक राखता, दर्यांत लारां रावोंक राखता म्हणटा. ताका बापूय म्हणटा, पुता तुज्या रगतांत आसचें तें रगत, तुज्या कुडींत आसचें तें रगत एका मासली पागचें. तूं एक मोगराचो पूत आनी तुजे लागीं तें थालेंत तें देणें आसा. ती लारां रावनात, ती लारां कातरून तुवें मुखार वचूंक जाय. आनी अशें तुज्या जिवितांत समृद्धी कितें म्हूण तुका कळटलें म्हणटा. हें आयकलोसो पूत झाडां घेता, दोण घेता आनी लारां कातरून म्हणल्यार बरी मुखार वता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां हर एकल्याक जेजूच्या तिदोड्या मिसावांत वांटेलीपण आसा. देखूनच आमी हर एकलो एक याजक जावन, एक राय जावन, एक प्रवादी जावन आमच्या पवित्रांद्वारी आमी तें मिसांव घेतलां. आनी आज जर ह्या देव तेंपलांत आमी सांगता जमल्या तर एक कुटाम जावन सांगत जमल्या, आमी हर एकली पवित्र स्नान दिलेली आनी धाडलेली. आमकां हर एकल्याक एक ना एक विशेश
मिसांवा खातीर धाडलां. जावं पुरो ह्या जागपणाचें मिसांव, जावं पुरो कुटुंबाचें मिसांव, जावं पुरो सामाजीक मिसांव, आमच्या हर एकल्याक त्या मिसांवांक नेमलां. आनी अशें आसतना आज आमी पळोवंक गेल्यार आमकां हर एकल्याक कळीत जाता आमचें मिसांव कितें म्हणलें आमी समजूंक आसा. पयल्यान पयलें क्रिस्ती जिविताचें मिसांव जावन आसा एकामेकाचो मोग करचें, दयाळाय दाखोवची, कणवळ्याचे व्यक्ती जावन रावचें. आनी हाची वाचपां आमकां ह्या दिशेन आमकां जायतो प्रकाश उजवाड आमच्या मोतीक दितात. आनी अशें सांत आंतोनीची परब आमी आचरण करता आसतना आज सांत आंतोन दयाळ्याच्या करणेक नांवाडिल्लो. तो एक शुभ वर्तमानाचो प्रसंगदार, वर्त प्रसंगदार. ताच्या जिवितांत जायती घडितां घडलीं, जायते रितीन तो स्तब्ध आसलो. पूण एक घडये ताच्या जिवितांत एक किर्ण फंगता. तो आगोस्तीन मेळासो वा आगस्टिनायन मंक जावन आसलो, तो फ्रांसिस्कन जाता. आनी अशें तो आपल्या कुजनांत वावर दिता आसतना प्रसंग करचें एक मिसांव देव ताच्या हातांत घालता. आनी अशें तो नांवार्थीक प्रसंगदार जाता. आपल्या जिवितांत आपल्या उतरांनी आपल्या करण्यांनी तो देवाक मात मानवतांनी लोकांक मानवलो जावन जें कितें तो प्रसंग दिता तें तो जियेता. आयच्या सुवार्थेन आमी पळोवंक गेल्यार हांवें तुमचो मोग केला, म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन तुमी त्या परी जियोंक आसा म्हणून आमकां जुवांव उगडास करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयल्यार पेद्रूच्या पत्रांत आमी पळयता ताची व्हडविकाय, ताची महिमा आमी परगटूंक आसा. मेयाची 25 तारीख पाप साहेबान पयलें विश्वपत्र आमकां दिलें, मग्निफिका हुमनितास. म्हणजे मनशापणाची व्हडविकाय. म्हणजे पाप साहेब आपल्या सुरविल्या पानांनी आमकां सांगता आमी हर एकल्यांनी आमच्या मनशापणाचो गौरव आनी पेल्या गौरव जावन जियोंक आसा. आनी अशें ह्या संवसारांत कृतक बुद्धिवंतकाय, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणटा तें आसा वय, पूण ताचो वापर जायते रितीन जबाबदारेन करूंक आमकां आपण दिता. आनी 3 सक्ती आमकां सांगता मोगाचें, भाव बांदवपणाचें आनी एकामेकाक गौरवाचें जिवीत जियोंक आपण दिता. आनी हें विश्वपत्र आमकां हर एकल्याक आयच्या ह्या काळार तें जोगतें निदर्शन जावन आसा. जेजू आमचे सांगता आयलो, तो जियेलो, तो मेलो, सर्गार चडलो आनी अशें ताचें मिसांव म्हाका आनी तुमकां तो दिवन गेला. तो आमच्या सांगता आसा, आमकां मार्गदर्शन दिता. तेंचं मार्गदर्शन सांत आंतोनीक ताणें दिल्लें. पोर्चुगलान जल्मलो तरी तो इटलीक येता, 13 अजापां करता वा आसऱ्यां करता. आनी अशें आजून आमकां सांत आंतोनी म्हळ्यार कोण? सांडून गेल्ल्या वस्तूंचो मेळाशें करचो पात्रोन. ते मात्र न्ही आसता, दयाळ्याचो, कणवळ्याचो, माया मोगाचो, भाव बांदपणाचो पात्रोन म्हणून पवित्र सभा ताका उलयता. अशें आसता आसतना आमकां हर एकल्याक हांवें कित्याक सांगलें म्हळ्यार सांत आंतोनीक मनशापणाचो गौरव कितें म्हणलें कळीत आसलें. आनी त्या दयाळ्याच्या करणे मनशापणाची व्हडविकाय तो परगट करता आनी त्या प्रमाणे तो जियेता. हाका ताची 13 अजापां वा आसऱ्यां साक्ष जावन आसात. दुसऱ्यान सगळ्या ताच्या जिवितांत सोम्याक भेटोवंक तो आयतो जाल्लो. ताच्या जिविताच्या नदरेक आमी पळयल्यार तो म्हणटालो सोम्याक भेटिल्ल्या शिवाय आमी एकामेकाक भेटोवंक आसात. सोम्याक आमी मेळिल्ल्या शिवाय आमकां हर एकल्याक एकामेकाचो मोग करूंक कश्ट. आनी ताणें रेमिनी म्हणल्या शहरांत दिल्लें ते प्रसंगांत द होमिलीज ऑफ सेंट एंथनी म्हणल्या बुकांत अशें सांगलां आमकां हर एकल्याक ताची आसऱ्यां देवाची आनी मनशाची व्हडविकाय
परगट करूंक एक आदर्श जिवीत आमी जियोंक आसा. देवा विणें आमकां कितेंच मोल ना, कसलीच वडवीकाय ना. आमच्या मनशापणाचो अर्थ कितें आसा तो देवातावन येता. आनी अशें ताच्या जिवितांत ताणें जियेल्लें बाबा फ्रांसीस पाप साहेब जावन पयले फावटी तो येता आसता 2013 इसव्यान तो म्हणटा केवल मनशापण एक म्युजियम न्ही, पूण पातकान पडिल्ल्यांचें, सुकोवन पडिल्ल्यांचें, उणेपण आशिल्ल्यांचें एक आस्पत्र म्हणटा. आनी आमकां हर एकल्याक एक आपोवणें आसा. त्या आस्पत्राच्या हर एकल्याक गूण करचें देणें, म्हणजे तांच्या गरजांक पावचें. हें पयलें मिसांव सांत आंतोनी ताच्या जिवितांत जियेलो. दुसऱ्यान सोम्याक तो भेटलो. आज जायते फावटी आमी म्हणटा सोमी आमचे लागीं उलयना, सोमी आमकां मेळना. पूण आमकां हर एकल्याक देवस्तुतीचें संविधान साक्रोसांक्तुम कन्सिलियम ते सांगता जेजू आमचे लागीं हर एक फावटी तो 5 रितींनी मेळटा. पयलें जावन आसा तो मेळटा आमकां येवकरिस्ताच्या बलिदानांत. आनी हर एकल्याक आमी कितें काम ना म्हणून, वेळ आसा म्हणून, फेस्त आसा म्हणून मिसाक येता न्ही, पूण सोम्याक भेटच्या खातीर येता. आनी हांगासर आमकां कळ्ळी जाता ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. हे म्हजे रगात तुमचे कसे पत खातीर बरयलेलें. आनी ह्या जाग म्हणना हे जेजूच्या रगात म्हणना हे म्हजें, म्हणजे सर्व जेजू आमचे मदें हाजीर आसा, आमचे लागीं उलयता. हर एक येवकरिस्ताच्या बलिदानांत 5 रितींनी तो आमकां मेळटा. जर आमी पळोवंक गेल्यार आल्तारीर, देवाच्या उतरांत, लोकांतय, याजकांतय आनी बुंड्या आनी वायनांतय आमकां आपलेंच मांस आनी रगत कालच्या दिसा आमी समरपलीत दाबा जो आमकां कळीत करता. दुसऱ्यान जेजू आमकां मेळटा देवाच्या उतरांतय. आंतोनीन तेंच देवाचें उतर वाचलें मात्र न्ही, ताणें परगट केलें आनी तो जियेलो. आनी अशें देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक. हेब्रेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 आमकां सांगता 2 तरेचे तलवारी बरी हाड आनी हाडाचो सार मेकळें करूंक शकता तसलें. तें उतार आमी तेर्सा वेळार वाचता, तें उतार आमी मिसा वेळार आयकता न्ही, तें परगडटा. तें उतार आमचे जिणयेंत आमी केन्ना जियेता, तें प्रभाव घालूंक शकता. तिसऱ्यान जेजूक अनुभव केलो ताणें कुमसाराच्या सक्रामेंतांत. कुमसाराच्या सक्रामेंतांत अंतस्करणाद्वारी जेजूक आमी भेटल्यार दायळ्याची व्यक्ती जाता म्हणून आंतोनीन आपल्या जिणयेंत, आपल्या प्रसंगांत परगट केल्लें. आनी अशें आमकां बोगसाणें मेळटा. चवथ्यान जेजू आमकां मेळटा आमच्या पेल्याती. तेंच दायळ्याची करणी, दायळ्याचो सांत जेजू आमकां मेळटा आमच्या पेल्याती. पूण जायते फावटी आमी पळयता दुस्मानाचो मोग करा म्हणा, एकामेकाचो मोग करा म्हणा. जर आमी विसरून गेल्यार आमचे दुस्मान कोण म्हण आमी पळयता, आमी सांगता आमचे दुस्मान पाकिस्तानाचे, आमचे दुस्मान इराणाचे, आमचे दुस्मान अमेरिकाचे. ते सांगू तांचो मोग करूंक सुलाभ, पूण आमच्याच घरा, आमच्याच भोंवतणी आसचे व्यक्तीचो मोग करूंक, तांकां बोगसूंक, ताचें तें एक बरें उतार उलोवंक आमकां साध्य आसा गी. आमी पळयता ते ल्हार रावात जे म्हण ते ल्हार रावना, आमीच मुखार वचाचे. राग, द्वेश, दिदेसपरपण म्हणलें ल्हार तें रावना, पूण आमी केदाळ तें खात्रून मुखार वेता तवळ आमकां जेजू खऱ्यान मेळटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, मदर तेरेसा आपल्या बुकांत कळीत करता आमी हर एकल्यांनी सांतांची देख घेत जाय आनी सांतांद्वारी आमी जेजू थंय पावचे. म्हणजे ती म्हणटा आमी हर एकल्यांनी जेजू बरी आशिल्ले व्यक्ती जायचे. पयलें जेजू बरी उलोवची, जेजू बरी मोग करची, जेजू बरी एकामेकाक आदर सून व्हरची
आनी जेजू बरी एकामेकाक जीव दिवची व्यक्ती आमी जायचे. आनी अशें हें आपोवणें आमकां हर एकल्याक आयच्या दिसा मेळटा. आनी बाबसाहेब ताच्या विश्वपत्रांत हें उल्लेख करता. मनशापण म्हळ्यार मनशापणाच्या मोगान जियोवचें. आनी 2 संगती तो पाटी वेता आनी म्हणटा शांती समाधान. पळय सभेत येवचें वरस शांतीचें वरस. आनी अशें तो त्या विश्वपत्रांत सांगता 2 संगती उल्लेख करता. जो हांव 23व्या पापसभान दिल्लें तें पाचेम इन तेर्रीस संवसारार शांती म्हणल्यार दस्तावेज तो जायते रितीन उल्लेख करता. आनी तो म्हणटा आमी हर एकल्याने मोग केल्यार मात्र शांती ह्या संवसारांत रुपीत करयेत. आनी ती शांती रुपीत करूंक आमचो पात्रोन आमकां प्रेरण. आनी त्याच पात्रोनाची आमी देख घेवया, ताचे बरें जिवेवया, ताची निदर्शन घेवया आनी अशें ताच्या पात्रोनपण कलासचें आमी म्हणलें समजोवन घेवन आमच्या फिरगजेंत एक बळवंत समुदाय बांदया. निमाणें आमकां हर एकल्याक एक बळवंत समुदाय बांदूंक आपोवणें आसा. आनी बाबसाहेबान जायते रितीन ह्या दस्तावेजान सांगलां समुदाय द कम्युनिटी कम्युनियन एकवट आमी रुता करूंक आसा. जर मोगाळ भाव भयणीनो एक फिरगज कुटुंब जावन जियेत आसतना जर आमच्या फिरगजेंत जायते रितीन उणेपण आसूंक पुरो, आमचें तें उणेपण आसूंक पुरो, पूण सांगाता हाताक हात धरून एकवटाची सिनोदपणाच्या वाटेर सांगाता समकोवची फिरगज कुटुंब आमी बांदूंक आसा. निमाणें जावन जर एक वाण वा शूज तो बळवंत आसा तर आमी कितलीं पत्रांनी बरलेले कांट्यांनी बरलेले वाट समकोयत. जर एक फातर आमच्या शुजांत वा वाणांत लिखता आमकां एक मॅट काडूंक जायना. देखून एक फिरगज कुटुंब म्हणटा आसतना जायते रितीन आसूंक पुरो, पूण आदारसून सुदारसून सांगात समकल्लें तें वळ जेजूचें तें मोग करचें ह्या शांतीचें मिसांव आंतोनीन जियेल्लें तें आमी रुपीत करूंक सोदता. आनी तीच कृपा ह्या मिसा वेळी आमी मागोवन घेवया. आमीन. आमच्या वावरांत देखी बरीत जिणी जियोंक आदार दी म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. अधिकारार आसच्या सर्व आमच्या राजकीय आनी सामाजीक मुखेल्यांनी दुबळीकायेक कारण जातात तसली सर्व सामाजीक कारणां तशे बांदावळी काण उडोवंक जाणवायला भय सर्व लोकांक बरेपण करचे तसले आर्थीक वेवस्था तांणी रुता करूंक प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या सर भक्तिकाच्या वैयक्तीक गरजाक तूं पाव. आमच्या पात्रोन सांताचे देखीन दुर्बळाच्या गरजाक बंधन करचे बरें मन आमचे लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरदानी पिरजेंत आनी प्रायोजकां बसत आमी मागता. उदारपणान ताणें वांटून घेतला ताका फावो तो प्रतिफळ लाभय. तांच्या वैयक्तीक तशें कुटुंबाच्या गरजांनी तो पाव म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. विविध पिढ्यान वळवळच्या आमच्या भावा भयणी पासत मागता. भलायकेची दुबळीकाय भोगून नासचे ताणें तांच्या कुटुंबाच्या सान्यांची आनी मोगाच्या मनशातान जतनेची ग्रेस्तकाय भोगिशें कर. तुजी खुशी कर. तांची तूं बेरमत पाव आनी तांकां बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. विविध रितीच्या संकश्टाक वळख जाल्ल्या आमच्या भावंडा पासत मागता. निराशीत आनी थळांतरकाराक फावो ती वस्ती आनी वावर लाभशे कर. निराप्रतिबंधीवनाक सुटका लाभय. झूज अकंता वरवीं भिरांतेन आसच्या लोकांक शांतीचो उजवाड लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या मोगाळ बापा आयच्या दिसा ह्या वेदी भोवती तुका बैठयलेली मागणी तूं मानून घे. आमकां हर एकल्याक दयाळ्याचे कणवळ्याचे मोगाचे आपोस्तल जावन तूं कर.
आमची कुटुंबां चेर तुजें बेसांवाक घाल हे मागणें आमी करता क्रिस्ता आमच्या सुमिया मरिफात Amen. ಕೋ 132 C55.
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्पराक आपच्या देवाक मात्र असलें जावन दिवण मागात. तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळणेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुजी महिमा वळखून भाग्यवंत आंतोनीच्या परबेच्या दिसा भक्तीन आमी हो यज्ञ समर्पिता. दयेन तो तूं मानून घे आनी जशें तुज्या भक्तांनी आपल्या जिविताचें तुका बलिदान करून ओपलें तशें आमी आमच्या जिविताच्या मोगान तुका बलिदान समर्पूंक ह्या यज्ञा वरवीं आमकां कृपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदून रितीचो आनी आमच्या पैद्याचो. पादवाच्या सांत आंतोनी तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडयता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवता आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवात सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. ओ सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुजे पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्वाचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंतल्यान अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ पेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणे करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र रत्ना वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्य जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत जावन तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो परदीन जालो ते राती ताणें गुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत
पातकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. बापा आमचे सोडून बसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्ट मरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्ग सज्ञाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयून आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्टी घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसतय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्भी. तुका भेटयलेले सस्नेक दान तो आमकां करूं आनी अशे देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकवार मुरयेच्या तुझ्या भाग्यवान धर्मदूतांच्या आनी वैभव रक्त साक्षांच्या सांत आंतोनीच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विसून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरूय मेळटलो म्हणून आमी विश्वास दवरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगवंत बाबाच्या क्लिफर्ड लेस्ली आमच्या गवळी बाबाच्या संगता पवित्र सभेच्या सर गवळे आनी मणियेऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परकीय संगती ह्या संवसारांत वाट सुरे तुगे पवित्र सभेक भवर्तांत आनी प्रिती मोगान धीर कर. तुजे हुचेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावां भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरल्या समेस्तांक मैपासां तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासणाक दोदोश जातल्या म्हणून आमकां भरोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सरवंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळ्या जगात तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता क्षमची पातकां बगस आनी आमकां काळजान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार.
सर्वच परसर वायटांतली आमकां दिवार दया करून जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमचे सोडवंदार जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रकतल्याक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पात्रांतली सुटय आनी सर्व आखनांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे फातकचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दियात. पळया ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपण मेळना ती आमी सर्वां सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितऱ्यांचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ಪಾನ್ಸೊಂಕು 168 D45. रगताचे सेव्या
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, भोव पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला देखून तुका आम्ही काळजांतावन दिन वाचता आणि जशें बागेवंत आंतोनीन तांबन आसतना तुजी भक्ती आनी अपरिमीत मोगान तुजे परजेची सेवा केली, तशेंच आमच्या भाव भयणीचे साखरेंत आमचें जिवीत करसूंक आनी अशी काळजान तावन तुजी खरी भक्ती करूंक आमकांय कृपा दी म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दयाकन बसा. हांगासर जमलेल्या सांत आंतोनीच्या सर्व भक्तिकांक, दानीक आनी अपरपेक कारणांतर येवंक जायनातल्या गांवांतल्या तशें परगांवांतल्या सर्वांक ह्या फेस्ता संभ्रमाचो परबी पाठयता. भक्त सांत आंतोन आम्हा समेस्तांक मजत लाबोवन दी म्हूण मागता. आयच्या दबाचीक संभ्रमाचे प्रधान यासक मनादीक बाप जितेश कॅस्टलेनो आमकां हाच्या आदीं तरबेती दिवंक 2 फावटी हांगासर आयिल्ले. तितले मात्र न्ही, ताल्लूरची लारां ह्या आमच्या पत्रांत हर एका वर्सा जाणटेकायेन समजणेन बरलेले आर्टिकल्स दिवन आमकां माहीत दिवन आसचे. बाप आमचे मदें आसात. ते प्रस्तुत आमच्या गोळी बापाचे कार्यदर्शी, देवापोणे आयोग देसिजंताचे कार्यदर्शी जावन सेवा दिवन आसात. पाद्र्याब गांवांत पांगळा फिरगजेचे शिकपांत हुशार. ते डिग्री करता आसतना हांव शिरवां थंयसर शिकोवन आसलो आनी हांवें ताका शिकयलां. जाणटेकायेन बरललो आनी देवस्तुतेंत उंचलें शिकाप जोडलें कीर्त पाद्र्याबाचें. पाद्र्याबा खंयचे एक टॉपीक दिल्यार पुरो. आमच्या AIच्या की फास्ट आसा तो. AI तुमचें गूगल एक शब्द घाल्यार पुरो पाद्र्या पटापटा करून जाप दिता. तितलो हुशार. देखून आमचें बाग आयच्या दिसांत आनी हांगासर येवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवन बापुरबायचो शर्मावन ताणें आमकां दिल्यात. बापानो, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मुखलें तुमचें जिवीत उंचले आनी उंचले वर्गाचें जावं. बरी भलायकी सांत आंतोनीच्या मजतेन आनी बरें मिसांव करून तुमकां आदार लाबोवन दी म्हूण हांव मागतां. आनी हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांच्या तर्फेन प्रत्येक जावन देवलकुंदा कुटुंबाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी आमकां धड म्हणसर दिवच्या तुमच्या सेवेक हांव आभार मानतां. देव बरें करूं बाब जितेश कॅस्टलेनो. फाटल्या 2 दिसांत हांव नव्यान चलोवन व्हेल्ल्या मानादीक बाप डान्सी प्रांशुपाल सांत फिलीप नेरी हेचे संस्थो बसरूर हांचो उपकार बावरता. हांव फिरगस सोडून लगभग 15 दीस जाले. मोदें एक फावटी मात्र आयिल्लो पिडेस्तां कुमगार दिवच्या खातीर. 7 दीस कोयाळ आसलो. आमच्या भारतीय हंताच्या YCS मुखेल्यांचे विंगसोन ह्या कार्यक्रमाचे मॉडरेटर जावन आसतना थंयसर आसलो. देखून फिरगजेंत तिकली मिसां सांबाळवचें काम बाप डान्सीचें जावन आसलें. मोदें एक दीस गॅप काण घेवन पिडेस्तां कुमगार दिवन मुखल्या आयताराचें अनावन्समेंट बरोवन दवरून परतून बेंगलोर गेलो. बेंगलोर सगळ्या भारतांत नेमक जाल्ल्या
नव्या डिरेक्टरांक तरबेती दिवंक एक वांटो म्हजो आनी तें कर्ण आज सकाळीं पावल्लो मात. सगळी जबाबदारी मिसां बेटोवची बाब डान्सीन घेतले आनी आपुरबायेन ताणें केलां म्हूण लोक ताका होगळसिता. बापानो तुमकां देव बरें करूं. बापा थंय बस. ताणें सिंगांव देव बरें करूं म्हणटा. बरो एक प्रांशुपाल देखून कोणाक ICIC आंतरराष्ट्रीय ताजें शिकप जाय ताज्या संस्थ्याक मुखल्या वर्सा ह्या वर्सा येतो ना म्हाका मुखल्या वर्साक अशें पदराची वळख आमकां जाल्या तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वारड्याच्या आनी साबटवणी केल्ल्या सर्व याजकांचो म्हज्या मोगान आनी देवलकुंदकारांच्या मोगान अभिमानान हांगासर वारड्याचे सर्व याजक हांगासर आसा. तांकां सर्वांक हांव आभार मानतां. प्रदेशान आमचो विगारवार कालच्या दिसा जल्म दिवस ताणें आचरण केल्लो काल न्ही परच्या दिसा आनी तांकां आमी सर्व बरें मागलां आनी बरी भलायकी तांकां आमी मागता. तांचें मुखेलपण आमच्या वारड्याक भोव आपुरबायेचें आनी जायती कार्यक्रमां जायती मांडावळ तांणी घाल्ली आसा. फिरगसांक भेट दिवचें आसा. बापानो तुमकां देव बरें करूं आनी तुमकांय आमी बरी भलायकी आनी उंचल्या मट्टाचें तुमची सेवा दिवंक सांदांतो तुमकां आदार लाभो. हांगासर नवे याजक आसा. बांयदूर फिरगचेक नवो फिरगज याजक जावन बाब डेनिस डिसोसा. बापानो उबे रावा. नवो विगार बांयदूरचो म्हजो इश्ट भोव लागींच आयला देखून ताका हांव बरो येवकार मागता. ताचे उपरांत सेंट मेरीज कॉलेजीक आमची कॉलेज पदऱ्याब वचून आनी एक लायक प्रांशुपाल जाली. आमकां आनेकलो पदऱ्याबाची गरज पडलेली करता म्हाका दीस जावन देखून आमच्या विगारवारान आनी एका पदऱ्याबाक प्रांशुपाल जावन विनंती केल्ली आनी आमकां मेळिल्लें आसा आनी तो जावन आसा बाब रॉल्विन फर्नांडीस. सगळ्यांच्या लांब म्हणजे सांगाता 2 वर्सां पदऱ्याब आसलो. बापानो तुमकां बरो येवकार मागता आनी सर बरें मागता. पदऱ्याब हुशार चड उलयना पूण खेळटा. हाजे लागीं गळोवंक कोणाक साध्य ना तितलें बरें तो खेळटा. शटल जावं दी वॉलीबॉल बरो खेळटा. क्रिकेट पूण तितलें ताच्या मतींत हुशार पदऱ्याब बरें येता. देखून म्हाका तो आसतना जायते म्हजे ड्राफ्ट ताणें करचे आसले. पूण सर बरें मागता तुमच्या मिसावाक. थंयसर बाब संदेश नव्यान डॉन बॉस्कोक ते आयल्यात. आमी बेळमाण आसतना तांचे थंयसर केल्मबेट संस्था आसलो थंयसर आसले. संदेश येता म्हणटा म्हाका इल्लें खुशी जाली. तोय म्हजो इश्ट. बापानो तुमकांय बरो येवकार. कार्मेलीत मेळ थंयसर पदऱ्याक मस्त आसल्यार आमकां मस्त बरें वारड्याक आमकां ते कुमो करता. आनी ह्या वर्सा 2 आमकां याजक नवे मेळ्ळ्यात आनी तांचें नांव जावन आसा नांव बरोवन हाडलां. बाब जॉन लोबो. बाब जॉन लोबो म्हाका मस्त सिनियर हांगासर आसात. बापानो तुमकां बरो येवकार. पुढच्या भर वर्दुकान गेल्लो बाब हिलरी रॉड्रिगस. ह्या पदऱ्याबागी हांवें एक क्लास दिला आयोगा विशयान ताका सुंदरीक वचून. देखून हे 2 याजक आमकां हांगा सांगता मेळ्ळ्या ते तरणाटे मेळ्ळ्यात. पूण आमच्या वारड्याक एक बोळ आयला आनी आमच्या विगारवाराक ते आयकून बारीक खुशी आज हो 2 मेळ्ळे की म्हणून खरेंच न्ही. हय देखून तांकांय हांव बरो येवकार मागता. आनी कोणें सोडलें की ना हे सकयल नव्यांनी उरले पूर आमचे आनी मुखार हें जावचें आमचें. देखून सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी बरो येवकार मागता. देवस्तुती सुलोवन वेल्ल्या सर सन्यांचो उपकार आठयता आनी देवस्तुती आयोग
तांकां हांव आभार मानतां. म्हज्या एबसन्सान ताणें आपूरबायेन देव स्तुती चलोवन व्हेल्या आनी प्रॅक्टीस केला. तांकां देव बरें करूं. गायन केल्ल्या गायन मंडळीक मुखेलपण घेतल्या मानेस्त राजेश मेंडोन्सा, आल्तारची सेवा केल्या आल्तार भुरग्यांक आभार मानता. ह्या फेस्ताक संपूर्ण सहकार दिल्ल्या फिरगस गोळीक मंडळीच्या सन्याक उपाध्यक्ष मानेस्त कॅल्विन मेंडोन्सा, कार्यदर्शी मानेस्तीन रिना मेंडोन्सा आनी 20 हायवे संयोजकी मानेस्तीन नीता मेंडोन्सा, फिरगस गोळीक मंडळीच्या फिरगस आर्थीक मंडळीच्या सर्व सन्यांक काळजांतावन दिनवास. आज आनी सदांच निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या कॉमेंटाच्या धर्मीक भयणांक हांव आभार मानतां. ह्या फेस्ताक मांडावळ घालून मुखेलपण घेतिल्लो सालारेस वाड्याचो गुरकार मानेस्त ग्रेविन पसन्ना. सगळी मांडावळ भोव आपूरबायेन ताणें केल्या आनी सर्व देवलकुंद सालोरेस वाड्याच्या कुटुंबदारांक हांव आभार मानतां. तशेंच प्रतिनिधी मानेस्तीन विणा रेबेल्लो, मानेस्तीन जसिंता मेंडोन्सा, सिमिस्त्र तशेंच तोटाच्या वावरांत प्रत्येक हुस्को घेवच्या मानेस्त आसिसी पसन्ना आनी नातीदार, तशेंच प्रेरकी मानेस्तीन सुनीता रेबेरो आनी वाड्यागारांक अभिनंदन आनी दिनवास. आमचें तोट आज बरें आसा जाल्यार ताका कारण तुमी. खंयच्याय कामागारांक आमी दवरूंक ना, तुमीच तें तोट पळयता. देखून तुमी जाणात ह्या वर्सा आमकां इल्लें आदाय जाल्या ह्या कपेलाक ह्या तोटा वरवीं. देखून वाड्याच्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सदे पिर्चेंत पळोवन घेतल्या मानेस्त प्रवीण लुईस, मानेस्त बाजील सतीश रेबेरो, मानेस्तीन आयरीन रेबेरो आनी कुटाम मुर्दोम आनी प्रयोजकांक आनी कुटुंबाचो काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा आसतना तांच्या बऱ्या मनाक तांकां भरपूर मापान सांदोळीची मजत लाभो म्हूण मागता. कपेलाच्या बोवारी फाटल्या 4 वर्सां तावन जायतीं अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसा. ह्या वर्सा कपेलाक कदेला हाडल्यान आदार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. आज आयिल्ल्या हर एकल्याक हांव आयिल्ल्या वर्सा तावन हांगा जेवण ह्या वर्साय आसा, पूण ह्या वर्सा तें जेवण रांदिल्लें वाड्याघरांनीच. देखून मोगान स्विकार करया, तें जेवण जेवया आनी रांदिल्ल्या बसती आमी मागया. देखून म्हजी तांती विनंती आसा. आतां पिर्चेंत हांकां आमी मान करूंक आशेता. हांव विनंती करतां आमचो विगारवार भोवमानादीक पावल रेगो बापानी मुखार येवचें आनी तेका पिर्चेंतीक वाद दिवन मान करचें. ताचे उपरांत प्रायोजकाचें नांव आपयता आसतना ताणीं मुखार येवचें, इमानाची वाद स्विकार करचें. पयल्यान पयलें प्रवीण लुईस आनी कुटाम. सदे पिर्चेंत बाजील सतीश रेबेरो आनी कुटाम, आयरीन रेबेरो आनी कुटाम. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांत आंतोनीची मजत हांव मागतां. दानी आनी प्रयोजक तांणी मुखार येवचें, परत इमानाची वात तांणी स्विकार करचें. लॉरेन्स पसन्ना आनी कुटाम, आसिसी पसन्ना आनी आयरीन रेबेरो, डेनिस लुईस आनी कुटाम, मनोहर पसन्ना आनी कुटाम, वॉल्टर पसन्ना, उर्बन लोबो, विल्सन रेबेल्लो, आसिसी पसन्ना, वेल्फ्रेड पसन्ना, पीटर लुईस आनी कुटाम, जोसेफ लुईस आनी कुटाम, ग्रेशन पसन्ना, गिल्बर्ट मेंडोन्सा आनी कुटाम, जोकिम डिसोसा आनी कुटाम, जॉर्ज सविता मेनेझेस तल्लूर, रजिना रेबेल्लो, सॉलोमन नाझरेथ, एडन विल्सन डिसोसा त्रासे, दीपक क्रास्ता बेडा, विक्टर लुईस, प्रदीप शायनी गंजाल्विस, फ्रांसिस झेवियर लुईस, विनोद डायस, स्टीवन मेंडोन्सा, वर्नर लुईस, रिचर्ड पसन्ना, राजेश रेबेरो, ममता डिसोसा, अमित उल्लास पसन्ना, फ्रांसिस मार्गरेट रेगो, बेसिल सतीश रेबेरो, पियूस डायस, मेबल रॉड्रिगस, लिली तेरेजा डिसोसा, विन्सेंट पिंटो मुंबई, विवियन मंतेरो, आयरीन रेबेरो.
निमाणें गीत जाल्या नंतर जेवणाची वेवस्था आसा. दया करून सुदार सुनचें आमकां जायतो वेळ आसा. मोगशा याजक भावानो, देवलकुंदाच्या फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यानो आनी ताल्लूर जावन आयिल्ल्या फिरगस घरानो तुमकां 2 फेस्तां न्ही एखाद्या दिवन. ह्या देवलकुंदाचें व्हडलें फेस्त आज आनी परवां व्हडलें फेस्त ताल्लूरचें. आनी हांगासर मस्त जाण तुमी येतात. हें पळोवंक भारी खुशी जाता. थंय त्या कुशीन थंय ऑलरेडी घालां पेंडॉल घालां. पेंडॉल काले म्हणटा ताका शिटी घाल्यात. ह्या कुशीनी आज घालां आनी जेवणाक त्या कुशीन तुमकां बसोवं. कपेल ल्हान पूण आमी सुदार शितां. पदायडविणान आमकां सगळ्यांक बरें फेस्त मागलां सांत आंतोनीचें. थाकाय तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान, याजक भावांच्या नांवान, आमच्या वारड्याच्या याजकांच्या नांवान पदायडविणा की बरें फेस्त मागता. ताळयो दिवेत खंय जाय जाय. तोच सांत आंतोन हांगाय थंय तोच तुमकां राखून दी, सांबाळून दी. बरी भलायकी दिवन तुमकां सांबाळून दी. आनी तुमचे सगळे मिसांव पदायडवीण आमच्या वारड्यांत सबार याजक बरो तरणाटे दसचे 60,000 एक उर्बेस्त याजक तो. बरें प्लॅनिंग, व्हेरी सिस्टमॅटीक प्लॅनिंग. आनी कितें प्लॅन केलां तें जायजेस पट्टी बाजराप म्हूण सांगयता. कित्याक म्हळ्यार ते ताणें तो कितें चिंता तें करताच आनी तें जायजेस. पदायडवीण तुमकां सर बरें मागता. तुमच्या मुखेल म्हळ्यार हांगासर ती माडी थंयसर लायल्या दिसता म्हाका. माडी की कॅश बऱ्यो खाजो तुमकां कंडिशन खावंक मेळटल्यो. आनी कच्च्यो बियो बरें मोल आसा आमी चिंता. आतां पावस पडलो न्ही, पावस पडल्यार बरें मोल लेवण्यां जाता. तुमी वस्तू वावट काडल्या देव तुमकां बेसांव दितलो. आनी ताल्लुरांती तुमी कडची सगळी वावट देव तुमकां बेसांवांनी भरोवन दी म्हणलें आमचें मागणें. हांगासर देवलकुंदान कितले कुटुंबां आसात? 40 कुटुंबां आसात. एक वाडो आनी बरो उर्बेस्त वाडो. आज हांगासर ह्या फेस्ताक कितले दान दिलां तुमी, कितले जणांनी दान दिलां, बरें म्हूण दाखयलां. आनी तुमीच रांदलां तें भारी विशेश. हांवें चिंतूंक ना तुमी इतलें बरें जेवण तुमी कितें रांदलां तें आमी आज जेवतले. हांव सांगाता मेळून जेवया. सांगाता हात मेळ्ळ्यात. सांगाता तुमची काळजां मनां पयशे एकठांय केल्यात आनी हें जेवण तुमी हांगासर रांदलां तुमकां उल्हास पडयता. हे ताळयो दिवेत म्हणना. आमचो वारडो उर्बेस्त वारडो 60,000 हांगासर तुमी पळयतात. आमचे फादरा पुरा तरणाटे आनी इल्लेशे प्रायज जाल्यार बारी उर्बेस्त बरे वावुरतात. देखून सकड आमच्या फादरा मागी उल्हास पडयता आनी तांकांय बरें फेस्त मागता. आनी तुमकां हेर एकल्याक बरें फेस्त मागोवन म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें. निमाणे आशिर्वाद घेवच्याक आमी उबी रावया. आमचे तकल्यो आमी बागवया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. सांत अंतोनीच्या आज आमी परब संभ्रमता. ताची महिमा आनी संतोष देवा पावन तावनूच येता. तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं. सांत अंतोनीच्या मजतीन सर वायटांतली तुमी सुटोवन तांची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे साखरेक तुमचें काळीज आनी मन लावंक तुमकां गठाय मेळ्ळो. सर्गीच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावलीं देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक पावो.
आणि सर्व पदवेदार देवासो बापासो आणि पुतासो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि तुमचे सगळे सदांच आसो. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. भगवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.